तुझें नाव कितें? लुसी डायस. खंयसून येता? आसोलना. आसोलना. म्हाका सांग, तूं पयलीं येताली आमचे कडेन ट्रिटमेंटाक रोमॅटो आर्थरायटीस खातीर. रोमॅटिझम म्हटल्यार सगळे जॉयंट्स तुजे सगळे वाट लागलेले, सगळे स्वेलिंग बिलिंग आनी सगळे पेनफूल. रोमॅटिझम जे सगळ्यांक खबर आहा रोमॅटो आर्थरायटीस म्हणजे कितें त्रास जाता ते. ते तुवें सगळे भोगल्या. तूं कितकी वर्सां त्रास काडटाले पयलीं? पयलीं हांव 3 वर्स त्रास काडले. तुजें रेकॉर्डिंग केल्लें आमी दिसता. तरी तुका उगडास जाताले सांग, तेन्ना कितें कितें त्रास एक्झॅक्ट जाताले? म्हाका त्रास जाताले, म्हाका चलोंक जायना आहलें. म्हणजे दोनी हात अशें करून वयर काडपाक जायना आहलें, दुखताले, मूठ करूंक जायना आहली आनी पांयांक चलोंक जायना आहलें. खूब त्रास जाताले. म्हणून एक 6 म्हयने सुमार म्हाका भायरी सरोंक जायना आहलें. पूण हिंग येवन हांव 3 म्हयन्यांनी म्हाका जालें. हांव मिसा वचूंक लागलें आनी तेन्ना सावन तें आतां आज पर्यंत हांव वयतां, मिसा वयतां, चलोन जाता म्हाका. टोटली फिट एंड फायन आसा न्ही तूं? हांगा ट्रिटमेंट घेवन आज तुका 5 वर्सां जालीं गॅप पडल्या. थोड्यांक कितें दिसता की दुयेंस येता म्हणजे दुयेंस, हें बरें जालें की परत जातलें काय कितें, रोखडेंच परत हांगा येवचें पडटलें, टेम्पररी इफेक्ट आसता काय कितें, सुयांनी आनी कितें टोटल क्युअर जातलें कशें, हे तकलेन डावट आसता पळय. ताजे खातीर आज तूं आयला मेळपाक म्हणून तुका हांवें म्हटल्यार रेकॉर्डिंग घेवया, कित्याक 5 वर्सांनी तूं हांगा आयल्या. ह्या 5 वर्सांनी तूं कशी आहा हें सांगपाक. म्हणजे कोणी अशे पेशंट नवे येतात, पोन्ने पेशंट परत मेळपाक येता पळय, तांची आमी आतां परत रेकॉर्डिंग करपाची आमी सुरवात केल्या. कित्याक थोड्यांचे डावट आसता की हें दुयेंस टेम्पररीच बरें जाता काय म्हणून. पूण आमच्या हॉस्पिटलांत आमी रूट कॉज ट्रिटमेंट करता, म्हणजे मुळाकसून दुयेंस सारकें करता. हें तुमच्या हाजे वरसून प्रूव जाता. कळ्ळें? म्हणून तूं आतां टोटल फिट एंड फायन आहा न्ही? तुजे हात बी जाता सगळे वयर काडून बी दाखय. टोटली फिट, कितेंच प्रॉब्लेम ना न्ही? पांय बी कांय ना प्रॉब्लेम? पांय ना, मातशें काम कोत्ताय न्हू, सगळें करता. ओके. म्हणून सांगपाचें तात्पर्य कितें की अशे क्वेश्चन्स आमकां येतात की हे परत जाता काय कितें, पण रोमॅटिझम हे उपायूच ना. ताजेर उपाय करप आनी तें बरें जावप आनी अशें बरें उरप. कळ्ळें? हें इम्पॉर्टंट. तुका लोकांक कितें म्हणणें आहा? म्हाकाय तशें आहा की तें बरें जायना म्हणून जाय दोतोरान सांगिल्लां, तेका आनी ओकोदूच ना. पूण म्हाका कितें हिंग येवन म्हाका जायतें बऱ्या पडलां आनी म्हाका दिसना तें परतून अशें जातेच म्हणून. त्या मुळाकसूनच बरें जाता न्ही ते त्रास. तुका म्हणटा तूं तेन्ना आयली याद आहा आनी ती सगळी रडटाली तूं न्ही? हय, त्रास जाताले, म्हाका चलोंक जायना आहलें आनी म्हाका घरांत काम करूंक जायना आहलें, भायर वचपाक म्हाका आशा जाताली पूण वचूंक जायना आहलें. पूण आतां हांव तुगे हिंग येवन आनी 3 म्हयन्यांनी हांव मिसा वचूंक लागली. म्हाका मिसा वचपाक जाली आनी आज पासून हांव वयतां, मिसा वयतां. तुज्या मिस्टराचे प्रॉब्लेम आशिल्ले न्ही ते फिट्साचे? फिट्स येताले तेका. तो कशें आहा तो आतां? आतां बरो आहा तो. कसो आहा अंकल तूं? आतां आसा बरो. आतां सारको फ्रेश दिसता. तेतून काम बीम सगळें करता? एज कितें तुजी? 71. ते प्लंबिंग कितें तरी काम न्ही तुजें? प्लंबिंग करता न्ही? आतां सगळें करता काम बी. आतां फिट येना न्ही? सांगपाचें तात्पर्य कितें, फिटीचे आमी पेशंट येतात आमचे कडेन, ते फिटीचे हे एक टेन्शन आसता की फिट ही सारकीच जायना केन्नाच. पण आमचे कडेन येवन फिट कशी सारकी जाता हें तुजें एक एग्जाम्पल. आनी ते आतां 5 वर्सां जाली ट्रिटमेंट बंद जावन, तरी तुका फिट येवना. म्हणजे रियली इट इज टू बी थॉट ऑफ म्हणपाचें. म्हणजे लोकांक जे एक दिसता, डावट दिसता की कशें जातलें, बरें उरता काय. तूं एक आनी तुजो चेडो एक, 3 जाण पयलीं एका फॅमिलीनसून टोटल बरी जाल्ली एक रेकॉर्ड आहा. ओके. बेंडा ताका हे येता न्हू, दुखतालें मानेसान तें बेंडा दुखतालें. 3 म्हयने कितें तेणें लायली ती ट्रिटमेंट केला, पूण तेन्ना सावन तो अजून बरो आहा. सगळें काम बीम सगळें नॉर्मल करता. म्हणजे एकाच फॅमिलीनसून तुमी 3 जाण आमचे पेशंट, आनी तुमी 3 जाण एजून फिट आहा. आनी आज तूं येवन म्हाका जे येना बरोबर जे हासत म्हाका जे हे केल्या, आय वॉज रियली आय वॉज व्हेरी हॅपी. हातून आमचें पोट भरता. आनी आमकांय तुमचो बरो हे मेळटा न्हू, तेन्ना आमकांय खुशालकाय येता. म्हणजे हिंगा येयले म्हणटकीर आनी मुगे चेड्या आनी सारको तुजो भावाड, कित्याक चेडो म्हणटा मामी थिंगाच वच, तोच तुगे ती शीर काडून बरी करतलो अशें म्हणटा. आनी खंय वचोन दिना तो म्हाका. कितें जालें हांगाच वच म्हणटा. हय, ते पांयां कितें जालें, शीर कितें जाली, वच मामी हांव वयता तुका, एक दीस लाय आनी यो म्हणटा. इतके विश्वास जाल्लो? हय, मुगे चेड्याक चड विश्वास तुजे. सांगपाचें तात्पर्य कितें, तुमचे विश्वास आनी तुमचे हे हास्ते तोंड पळोवनूच आमचें पोट भरता. आनी हेच आमचें फिक्स डिपॉझिट म्हणपाचें. कळ्ळें? सारकें. आनी आमकां केन्नाय तुमी एक हें दिलां, म्हणजे तुमी खंयच्या टायमार येयल्यार आमी तुमकां येवकार दिताय. तुमी आमकां पयलें जॉसलिनान सांगिल्लां आनी ती तूं केन्नाय यो,
तुमच्या टायमार तुमकां आमी सुई लावपाक तयार आमचे ओल्ड पेशंट म्हणजे आमचे फॅमिली मेंबर्स काय तर आमकां तो एक विश्वास असो म्हणजे पुताको विश्वास मामी तूं वच एक दीस लाय आनी तूं बरी जाली आता कितें आता तूं आयला म्हणजे ते स्लीप डिस्क प्रॉब्लेम तुका जाल्या म्हणजे ती शीर तुजी हे जाल्या सायटिका म्हणटात ते ती ह्या पांयासून म्हणजे तूं रोखडीच हांगा आयला म्हणजे एक दिसान जातली चेडा आमकां इतलो विश्वास एक दिसान जाता म्हणटा तूं कित्याक भित काय म्हणटा एक दीस लाय आनी यो तूं बरी जाली आनी कित्याक आमगे चेड्या इतलो विश्वास कित्याक मगे चेड्यान चिंतून ना मामी आपल्या अशें करून हांव सारकें तोंडान बिडान सारकी हें जाल्ली मिरी पडल्या भशेन जाल्लें आतां बी तेन्ना आमगे चेडो मातशें भिल्लो म्हणजे मामी आनी बरी जावपा ना म्हण तुजी बरी येवन तो पळय हांव बरी जाल्ली घरान सगळें काम करून तो खुशाल जाला हॅप्पी जाला सारको आनी आतां तो तुजो विश्वास लागला अशेंच पेशंट आमचे डिओटी जातात आनी जेन्ना जेन्ना हे ओल्ड पेशंट सगळे आमकां येवन मेळटात तेन्ना आदी आमी रेकॉर्डिंग करनाशिल्लें आतां आमी ठरयलें आमी तांणी बरे जावन येतात पळय परत मेळपाक तेन्ना रेकॉर्डिंग करचें म्हणून कित्याक सांग मागीर लोकांचो डावट जे आहा ते वतले की अशें बाबा पेशंट कितको तेंप पर्यंत बरो उरता पयलीं एक पेशंट आयिल्लो तो 10-15 वर्सांनी कितें आयिल्लो ताजें आमी रेकॉर्डिंग केलें तो कसो आहा तो फाटल्या दिसांनी एक बॉम्बेची एक आंटी ती हांगासून दोपरा खातीर सारकी जावन गेली तेन्ना चलताली आनी वताली पण आतां जी आयल्या आनी म्हाका मेळपाक म्हणून मुद्दम तेन्ना तिणें आमकां चोडून दाखयल्या सगळीं सोपणां वयर सगळे डॉक्टर कितेंय सांग आपूण कितेंय करता म्हणून हे पळयतकूच हांव पळयत उरलो कळ्ळें तेन्ना ती अर्दुकुटी करून गेल्ली तिची भायर भयण कितें काय धूव कितें भायर वचपाची आशिल्ली थंय रावूं जाय तिका म्हणून तिणें हाफ द वे ट्रिटमेंट केल्लें आनी तितक्यान ती म्हणटा थंयसून वतून बरी बरी जायत गेली म्हणून आपूण आतां टोटल फीट म्हूण पयर आयले आपल्याक कितें तरी कर डॉक्टर तूं आतां 10 दीस आपूण आसतली गोंयांत कितें तरी कर कसले पॉयंट्स लाय मागीर आमी ताका सगळे एनर्जी बी जाणटेपणाचे एनर्जी दिवपाचे पॉयंट्स लायले तिका चेडो ते सांगता मामी म्हणटा एनर्जी दिता कितें जावं म्हणटा तुका घोटाय दिता म्हणजे चेड्याक हो भावाळ तेजे बरोबर होच तो तुका घोटाय दितलो अशें वखद आनी लागून नाका म्हणून तेगे विश्वास म्हाका घट करता सांगपाचें म्हणल्यार आतां 5 वर्सां तूं हेल्दी आहा कसले दुयेंसूय कसलें ना आनी तोंडूय फेस बरें आहा तुजे तेन्नाचे तर सगळे त्रास पयशे जाले आतां मीर पडले सगळे आतां मीर पडले तेन्ना आमगे चेडो खूब भिल्लो म्हाका मामी आनी बरी जावपा ना कित्याक आमी तुजी केस घेतना म्हणजे भयंकर सिरियस केस म्हणूनच घेतिल्ली म्हणजे खूब त्रास काडटाली तूं म्हाका अजून उगड आसा तुजे कितके डेली तूं रडटाली दोतोर जातली आपूण काय म्हणून आनी हांवें तुका कांयच भिवूं नाका विश्वास दवर हांव करता उबी म्हणून वचपा लेगून केल्लें तुवें म्हाका सांगलें तूं अर्द्यार बंद करून वचूंक सोदी नाका तूं धरून पडटो म्हूण मागीर भियोन मागीर रायलें मागीर आमी ताजेर तुका चॅरिटीचेर ट्रिटमेंट केल्लें न्ही म्हणजे चॅरिटीचेर केल्लें म्हणजे तूं बंद करता पयशाचे प्रॉब्लेम हे ते आपण आनी फुडें कंटिन्यू करिना आनी हे आपूण जातलें कांय दिसना म्हणून तूं बंद करताली हांवें तुका सांगलें हांव तुका करता हेल्प हेल्प केला म्हाका जायते हेल्प केला पयशे म्हाका ते खूब हेल्प केला तेका लागून म्हाका सदां तुमगे चेड्या सदां उपकार आहा तुजो हेल्प केला तुवें म्हाका सो यू आर हॅपी नाव हय ओके ओके आनी देव बरें करूं तुका आनी सदां तुगेले न्हू ही वखदां न्हू सगळीं लोकां बऱ्या पडो आनी सगळो लोक बरो जावन असो इतलें तुका देवान तुजेर बेसांव घालूं ओके थँक्यू वेरी मच ओके थँक्यू अंकल थँक्यू ओके